बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. ह्या उंड्या रुपान हाजीर आसलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या भजनाक वो दर्शनाक आयचो विशय जावन आसा, सायबा जुवान आपल्या शिशांक मागणें करूंक शिकयलां तशें तुंवूय आमकां शिकय. लॉर्ड टीच अस टू प्रे एज जॉन टॉट हीज डिसायपल्स. प्रितिवंत भयणी भावनो, आमकां सगळ्यांक एकामेकाची गरज. भुरगीं आपल्या आवयचे वेगेंत सुरक्षीत आसता. इश्ट मित्र एकामेकाच्या सांगाता खुशाल आसून सांगातान खूब वेळ सरतात. सदांच सगळें सारकें चलता अशें ना. जिवितांत वयर सकल जाता तेन्ना एकेकेरीत भाशेन दुसऱ्याचो आदार आमी सोदतांव. संकश्टा वेळार आमी एकामेकाक उलोय मारतांव. आयच्या दिसा जेजूच्या सांगाता तूं आनी हांव इल्लोसो वेळ सारूंक आमी एकठांय जाल्यांव. व्हडा भक्ती भावार्थान आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो जेजू वांगडा सांगातान सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजू ह्या वेळार आमचे मदें भोव पवित्र संस्कारांत ह्या पवित्र आल्तारार आयल्लो आसा. देवाचें उतर म्हणटा सोदतल्यांक सर्वेस्पर अजून मेळटा. ताका येवकार दिवया तर इल्लोसो वेळ ओगीच रावून जेजूचेरूच आमची नदर थोडो वेळ दवरून आमी ताका आमच्या काळजांनी अनुभवूया. जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक गीत घेवया. तुज्या हातान R38 पान 196 R38 तुज्या हातान जीव प्राण मोसो, तूस मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुजे विणे, ना शांती ना बरवासो. तुज्या हातान जीव प्राण मोसो, तूस मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुजे विणे, ना शांती ना बरवासो. जेसु तुमक जीवो, अमृत जीविताचो. तारोग तुआत्म्याचो, गुवर सडवणेचो. जेसु तुमक जीवो, अमृत जीविताचो. तारोग तुआत्म्याचो, गुवर सडवणेचो. पातकी रसने
tu loi tai tu smoza raza kurpa ka klut upot vantai devik jivitan bortai patki rosne tu to loi tai tu smozo raza kurpa ka klut upot vantai devik jivitan bortai chesu tu mok jivo omro jivitaso tarok tu atmyaso kumor sudvoneso chesu tu mok jivo omro jivitaso tarok tu atmyaso kumor sudvoneso jesu amcha mode उड्या स्वराच्या रूपान तो आमचे मदे हाजीर आसा ताका काळजाचे खोलायेक ताण अनुभवूया थोडो वेळ ओगीच रावून ताका नमस्कार करूया आयजायस प्रवाद्या वरवीं उलोवन देव म्हणटा आवय विसरत दुदा बाळाक परो घालीत कुसव्या फळाक पूण हांव तुमकां केन्नाच विचारचो ना हांव तुमकां केन्नाच सांगचो ना कितली म्हाका आनी तुमकां घोटाय दितली उतरां ही तशेंच जेजू आपल्या शिशांक म्हणटा सगळीं तुमी कोश्ट सोंसतात आनी वजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो वय जेजूच्या सांगाता रावतल्या मनशांक शांती मेळटा समाधान तांचें जाता तशेंच जेजू म्हणटा भियेनाकात संवसार सोंपा पुर्यान हांव तुमचें सांगाता आसा अशें तर आमी धीर घेवया आडखळी ओडचणे आनी आकांता वेळार ताच्या हातान आमच्या हात घालूया ताका तेंकून विस्वासान चलूया सीक द लॉर्ड वायल ही मे बी फावंड कॉल ऑन हीम वायल इज नियर सोदतल्यांक सर्वेस पर आजून मेळटा तर ताका सोदूंक लागात तो अजून लागीं आसा तर ताका उलो मारात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ही चिंतना मनान धरून आमी गीत गावया तुज्या हातान म्हजो हात R39 पान 196 R39
तुझा हातात मोजो हात जेजू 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 गालता हाँ तू का तेकुन विश्वासान जेजू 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 दोरता वाट तुझे बोरी उस्त दोंगोर काडून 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 चोट्टा हाँ तुझा उतराक पालो दिन दोर्यार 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 तोलता हाँ तुझी गोटाय माका दी जुजाक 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 वेता हाँ दुस्मान मोचे बिराक माका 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 बिरातना तुझो कुरीस बारू जेजू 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 हेता तुझो पटलाव सोदाका जेजू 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 मोचे भाग तुझो आत्मो माकारी तुझो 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 गोवाय हाँ तुझा मोगाळ बापाशी जेजू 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 माका वो ये वेळार मी देवाचे उतर वाचतले हांव जस जाल्यार उबी रावची लुकाच्या शिव वर्तमाना वेलें वाचप अवेश्वर विक्रा वळी एक ते चार जेजू एके कडेन मागणें करूंक आसलो आनी ताणें तें सोंपयल्या उपरांत ताच्या शिशांतल्या कोण एकल्यान ताका म्हणलें सायबा जुवान आपल्या शिशांक मागणें करूंक शिकयलां तशें तूंय आमकां शिकय ताणें तांकां सांगलें तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं आमचो दिसपट्टो गिरास दिसाच्या दिसा आमकां दी आनी आमचीं पातकां भोगोस कित्याक आमच्या रिणांत आसलोल्या सगळ्यांक आमी भोगशिताव आनी आमकां ताणलें पडूंक दिवं नाका देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार बसुया जावं भुरगीं आवय बापूय नेणटीं जाणटीं सगळीं एकामेका लागीं कितें ना कितें गरज तें मागता आनी एकामेकाच्या सहकारान आनी संबंदान जियेता आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां सांगता शिशांनी जेजू लागीं मागणें करूंक शिकय म्हूण मागलें आनी जेजून बऱ्यांतलें बरें मागणें शिकयलें
कोणा लागीं कशें आनी कितें मागूंक जाय तें पुरयान. आयज पासून तें मागणें आमच्या बापा आमी कोत्ताव आमच्याय पुर्वजांनी तें केलें आनी फुडले पिळगे लेगून तें करतली. जेन्ना आमी हें मागणें आमच्या बापाक कोत्ताव तेन्ना गरज आमी तें पळोवन मागणें करूंक. गानाच्या जेल्यार तें आसा, दोतनीच्या बुकारूय तें आसा, कित्याक आमी जायते तेंप जालो म्हणटकच आमी थोडीं उतरां चुकीचीं म्हणटा. जेन्ना तूं मागणें करताय तेन्ना देव बाप कसो दिसता तें चित्र मनांत हाडटाय वो ना. जरूय तूं हाडटा जाल्यार घडयेक तूं चिंता आसतलो देव बाप व्हडल्या धव्या खाडाचो सदरेर बसून पयस आसलोलो. घडयेक तो एक नितीदार अक्कन बाप तुज्या बापाय भाशेन एक्सेट्रा. जेजू आयज बापाचें चित्र मुखार दवरून तो आमचो बाप मोगाळ दयाळ भोगसणें दिनार आनी उदार म्हूण आमच्या बापा हें मागणें शिकोवन हांवें कोत्ता. प्रेज द लॉर्ड. सांत मरिया फावस्तिना हिचो आयज आमी उगडास कोत्ता. तिनूच वर्सां तिचें मुळावें शिकप पासून कोवेतांत तिचें सादें पूण कश्टी काम फुलाबागेंत आनी कुसनांत रांदप, हांडयो आनी आयदनां घासपाचें धुवपाचें, सगळीं दळसाण सांबाळपाचें. पूण जेजू तिका जायते फावटी आपलें दर्शन दिलें आनी देवीक काकुलीचें देवसांव विस्तारूंक सांगलें. आमी 3 वरांचेर काकुलीचो तेर्स कोत्ता हें जेजून दाखयलोलें मागणें माद्र फावस्तिना वरवीं संवसाराक फावो जालें. प्रेज द लॉर्ड. सांत पावलू हाच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेजूक भेटल्या उपरांत एक मागण्याचो मनीस जावन क्रिस्ताचें मिसांव फुडें व्हरूंक आपलें जिवीत खर्चिलें. कितें सारकें ना तें उक्तेपणी सांगून तो पाटी सरलो ना. जावं ती परजा वो जेजूचे शिश पेद्रू पावलू बरोबर आंतियोकेचे क्रिस्ती विदेशां सोरी जेवलो. पूण जेन्ना तूं जिदेव क्रिस्तांव आयले तेन्ना तो फाटीं सरलो. पावलू आनी आमी सगळीं क्रिस्तां परी एक आनी वेगळोचार ना म्हूण हांवें करता. बापा आमकां मागणें करची मनशां कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा देवाक तुका सोदूंक आगोडा येता तेन्ना तुज्या जिविताचे आगोड गड्ड्यांनी अनेक केरीत भाशेन वादळ मोळां जिवितांत येता तेन्ना आमकां पाव म्हूण मागून आमी गीत घेवया. म्हज्या आदाराक पाय W14:270. जिवितांतले वादळ मारता
वादळ मारता तेन्ना तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव दोर्यार होडे आलता दोलता तोशे संसार मकाल विटा तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव चेन्ना कोष्टोग मोचे रेता तेन्ना तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव एम कोण मोचेर लोडाय मांटा आनी मोजी शक्ति देवता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव मोजा मात्यार गुन्या पोट्टा तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव मोजे प्रोत निर्फळ जातात मोजे इष्ट मीत म्हाका सोडटात तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव मोचेर मात्यार पिरायेता तेन्ना मोचा आदाराक पाव मोचे जीवित एक बार जाता तोलोक शक्ति कमी जाता तेन्ना मोजा आदाराक पाव बा भयणीनो पयल्या क्रिस्तांवा मदें मोग आनी एकचार बसतालो एकूच कुटूंब कशें मोगान जियेतालीं तर आमी तशी जिवंक परम संस्कारांतलो जेजू आमचें बोल जावंक आमची मागणी बापाक उबारुया एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी सायबा कालतिकायेन केल्लें आमचें मागणें मानून घे आनी एकदां म्हणुया सायबा कालतिकायेन केल्लें आमचें मागणें आयकून घे सोमिया जेजू पेद्रू भाशेन पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक आकांता वेळार तुका उलो मारूंक तुजेरूच पातयोन जिवंक कुरपेन बोर म्हूण मागता हांव जबाब सायबा कालतिकायेन केल्लें आमचें मागणें आयकून घे सोमिया जेजू भांगार उजांत घालून ताचें मोल करतात तशें कोश्ट दूख आनी अडचण्यो आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना ह्या वरवीं जायते पावट आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता म्हूण आमी मनांत धरूंक आनी काळजीदारपणी
तांकां फुडो करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव जबाब साहिबा कार्तिकायेन केल्ले आमचे मागणे आयकून घे सोमया जेजू आमी तुजे लागीं जायते मागता हांव आनी मागलोली वस्त आमकां मेळना तेन्ना आमी निराशी जाता असल्या वेळार धीर घेवन थांबन आसतना मागूंक आनी तुजीच कुशी जिवितान वळखून घेवंक आमकां शिकय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता हांव जबाब साहेबा कार्तिकायेन केल्ले आमचे मागणे आयकून घे सोमया जेजू जायते आमच्या भाव भयणांचो भावार चाल्ला आनी जिवितान निराशेपण भितर सरला तर तांकां तूं पाव आनी तांच्या भावार्थाची बुन्याद परत घोट कर म्हूण आमी मागता हांव जबाब साहेबा कार्तिकायेन केल्ले आमचे मागणे आयकून घे सोमया जेजू जायतीं जाणां आमकां आपल्या खातीर मागूंक लायतात वो आमी जायत्यांक तांचे खातीर मागतल्या म्हूण भास दिता तर असल्या सगळ्या मनशांक ह्या वेळार तुज्या मुखार घालता हांव आनी तांकां पाव म्हूण मागता हांव जबाब साहिबा कार्तिकायेन केल्ले आमचे मागणे आयकून घे हे वेळार तुमच्या जोण एकल्याच्या मनान येता तें सायलेंटली मागणें करचें जबाब साहेबा कार्तिकायेन केल्ले आमचे मागणे आयकून घे हे वेळार थोडो वेळ जेजूकूच पळोवन रावुया जायत घडये जेजू तुका म्हाका कितें तरी सांगूंक सोदता नदर आलोय नासतना ताकाच पळोवया मोगाळ जेजू जें आमी तुजे लागीं मागलां तें तूं आमकां जोण एकल्याक आयज ना फाल्यां जरूर फावो करतलो जोण एकल्याच्या कोन्ना परमणें मोगाळा जेजू आमच्या कश्टां आकांता आनी त्रासां वेळार तुजेर पातयोवन जिवंक आमकां शिकय सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं आमकां निवार आनी फुडल्या जिवितांत तुजो पाटलाव विश्वासीपणान करूंक तूंच आमकां तुजो उजवाड आनी बोल दी तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्याच्या एकचारांत जियेताय आनी जारो चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन हे वेळार सगळीं आमची मागणी सगळे आमच्या आवडे हे करून आनी जेजूकूच चिकटून रावून ताच्या आनी आमच्या बापाक वाखाणूया म्हणून
आमच्या बापास स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकायो तुझे खुशी स्वर्गार जाता तुझी संसारां जा आमचो दिसपट्टो गिरास आय समकांदी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुझी आमची पदका मोगोस आणि आमकां ताळलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. हे वेळार सगळीं आयतीं रावया पवित्र संवसाराचो आशिर्वाद घेवंक.